नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर तुमच्या मुखार वाचता म्हजी कविता ते भांगराळे दीस. चिव चिव आवाजान कोंब्याच्या सादान जागो जालो सगळो गांव. आवयन सारयली चूल, घालून लांकडां बडयो, पेटलो रसरशीत उजो. एका अर्दान चडयलें च्याचें आयदन, दुसऱ्याचेर दवरलो बिडाचो तवो. गंजणाचो च्याचो घमघम सुटलो, हांतरुणार गोदडेंतल्यान तो म्हज्या नाकांत रिगलो. तापिल्ल्या तव्यार तेलाचो लेप, कट्टेच्या दवल्यांतल्यान ओतलें पोळ्याचें पीठ, ताच्या चडला आवाजाची घोडीच अवीट, अशे ते भांगराळे दीस. तें गांवठी नळ्याचें घर, नळ्यांतल्यान मळबांत उडपी चुलींतलो धुंवोर, भितोडेक कुकडाचो गूड, कुशीक गोरवांचो गोठो आनी शेणाची गाय, गोठ्यांत खळ्यांत तणाच्यो राशी, तातूंत नाचतना भुरगीं धादोशी, अशे ते भांगराळे दीस. घरचो धनी दूद काडी, गांवभर भोंवून घराघरांनी विकी, निळो धवो गणवेस, हातांत पाटी, फाटीर दप्तर, रमत गमत गांवांतली वाट माडयत भुरगीं वतालीं शाळेक. शाळेंतलो किलबिलाट, प्रार्थनेचो सूर, अभ्यास जातालो तोंडपाठ, नाजाल्यार खावपाचो गुरुजीचो मार, अशे ते भांगराळे दीस. गांवांतलो शेतकार उठून फांतोड पारार, मारून नांगोर खांदार, आमडीत बैलांक वतालो पिकोवपाक भांगर शेतांत. दनपरां घरकान्न घेवन उकडी पेज, आमली, खारें, भाकरेची शिदोरी, घरकाराच्या जोडीन पावताली शेतार, अशे ते भांगराळे दीस. गांवांतल्यो बायलो जळवाक वताल्यो, दोंगर रानां माड्डून भोरे बांदताल्यो, माथ्यार चुंबळ, किरवटेक कोयतो, माथ्या वयलो भोरो सांबाळीत एकामेकाच्या सांगातान गांवांत पावताल्यो, बोरांतलीं लांकडां माळार सुकयतालीं, पावसाच्या पुरुमेंताक खोंपींत दाळटालीं, अशे ते भांगराचे भांगराळे दीस. रेंदेर माडार सूर काडी, भाटांत कामेरी घाम गाळी, भाटकार ताचेर नदर दवरी. फांतोडे पारार पदेराचें पोंक पोंक, नुस्तेकान्नीचो साद, सप्तकांतल्यान एकदां कांकणकाराच्या कांकणाचो नाद, रेडिमेड कपडे, साडयो, कापडां, पोटली खांदार मारून येतालो कपडेकार, आलमेनचीं आयदनां पाट्यांत भरून भोंवतालो आयदनकार, नंदीबैलकाराच्या पेपेऱ्याचो मंजूळ स्वर कान करीत तृप्त, अशे ते भांगराळे दीस. भुरगीं खेळटालीं गांवार हुस्क्या मेळीत निर्धास, गड्ड्यांनी, लगेऱ्यांनी, गोफीन, कोयंडाबॉल आसताले तांच्या हातांनी. मदींच आंब्यार फातर मारी, उडयतालीं तोरां, आंबट गोड फोडून मीठ घालून चव काडीत खातालीं, अशे ते भांगराळे दीस. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.